स्पीकर सर, ओपोजिशन लिडरान सांगला ते भशेन 4 नोव्हेंबर 2019 आमी सगळे थंय गेले. एट द सेम टायम आमी म्हळ्यार म्हज्या पक्षान NGTन ही EC जी कर्नाटकाक दिल्या ती आमी चॅलेंज केली. ताजे मागीर 20 फेब्रुवारी 2020 सुप्रीम कोर्टान इंटरिम ऑर्डर अलाव केली. कर्नाटकाचें एप्लिकेशन ट्रायब्युनल अवॉर्ड पास करपाक परवानगी दिली. आतां जे ओपोजिशन लिडरान उलयलां ताजें एक्चुअली उत्तर काल आमचे वॉटर रिसोर्स मिनिस्टरान विनोद पालेकराक स्टार्ट क्वेश्चन 6A दिलां. कितें दिलां की तुमच्या आदवोगादांनी थंय मॅच फिक्सिंग केलें म्हणून धडधडीत उत्तर दिलां. स्पीकर सर, एक मिनिट हांव उलयतां. Match fixing is word is not in the That word reply. cannot be. Why? Under which rule? Sir, No, Speaker under sir, which rule match एक fixing minute. cannot be- My reply is very clear. That you Speaker cannot sir, say point that. of order. Speaker sir, point of order. What is the point of order? At present, this is matter. It is in Supreme Court. म्हणून ह्या मॅटराचेर कितेंय डिस्कस ह्या हाऊसात करता आसतना आन्सर कित्याक दिलें? हांव परत सांगता. आन्सर कित्याक दिलें? तुम्ही दिलां हें, हांवें उलोवंक ना. आन्सर दिलां which was not discussed even by him, saying that my advocates did not object. Whatever I the mean, fact, what- whatever Speaker the sir, one fact, minute. it is given. Speaker sir, कितें एक आसा minute, तो एक दिला. minute. I have a point. Speaker sir, तुम्ही जे issues म्हणटात की matter sub judice should not be discussed. आन्सर दी मरे. matter sub judice can't be discussed. तूं आन्सर दिता, तूं म्हळ्यार तुजो मंत्री आन्सर दिता आनी नांव दिता आदवोगादांचें आनी सांगता दॅट दे हॅव नॉट ऑब्जेक्टेड ऑन देअर ओन म्हणून एकॉर्ड. आमी इन्स्ट्रक्ट करूंक ना. हांव एक सादो मनीस, हांव जाणा म्हज्या आदवोगादाक हांव इन्स्ट्रक्शन दितां तें आदवोगादान कोर्टान करपाचें आसता म्हणून ताका हांव पयशे दितां. तुमच्या आदवोगादांनी थंय वचून ऑब्जेक्ट केलें ना, नॉट बिकॉज यू डीड नॉट टेल देम, दीट इज देअर ओन डिसिजन अशें म्हणून आमकां उत्तर दिल्लें आहा. हें हांव म्हजें न्ही, हें दीस इज नॉट माय क्रिएशन, इट इज स्टार LAQ 6A. स्पीकर सर, इन द स्टेटीच्या इंट्रस्टात परत एकदा हांव सांगता, मॅटर सब ज्युडिस आसा हाजी परत तरी तांच्यांनी व्हर्च्युअल घेवपा खातीर मागलेलें. आमी परत सुप्रीम कोर्टाक रिक्वेस्ट केली की आमकां व्हर्च्युअल घेवपाचें ना, इन पर्सन हाजें हियरींग जावचें. ताच्या खातीर हांगा जें कितें जो आमी उलयता, जें कितें डेलिब्रेशन जाता ताजो इम्पॅक्ट सुप्रीम कोर्टाच्या केसीर आमच्या बाजून पडचो न्ही. स्पीकर हाच्या सर, खातीर म्हाजी एकच रिक्वेस्ट आसा, म्हाजें कॉलिंग अटेन्शन घेतलें, तांच्यांनी उलयलें, हाच्या खातीर ना तेजो इम्पॅक्ट सुप्रीम कोर्टाच्या फाल्यां सकाळी डिसिजनाचेर स्पीकर सर. पडचो न्ही. म्हणून परत आमी जर घेतलें ना, एडमीट केलें ना जाल्यार आमकां उलोवपाचें ना हें म्हणटलें असलें. म्हाज्याय कडेन तेजी लॉंग स्टोरी जी आसा. लॉंग स्टोरी पळय, हांव आय एम ऑन माय फीट. यू कॅनॉट जस्ट पॉयंट ऑफ हांवें त्या खातीर ऑर्डर इतलें भाशण दिवंक जायना तुजें. हांवें पॉयंट ऑफ ऑर्डर तितकेच रेज केला. तुमी कन्सर्न आसा, म्हाका दिसता ताजेर तुमी स्पीकर कितें सर, निर्णय एक म्हजो एक पॉयंट असो आहा की जे प्रश्न आमी विचारतात ते प्रश्न जर तुमकां दिसता सारके ना ते भायर उडयता. गव्हर्मेंट प्रश्नाक उत्तर दिता. प्रश्नाक उत्तर दितना कितें सांगता की आमच्या आदवोगादांनी आमकां विचार नासतना मॅटर सेटल केलें, म्हळ्यार कर्नाटकाची ट्रायब्युनल ऑर्डर नोटिफाय करपाक परवानगी दिली. तुमकां सांगनासतनाच. आतां म्हजो एक प्रश्न आहा मंत्र्याक, अशें आदवोगादांक तुवें वचून दवरल्या कशें? तांणी तुका घात करून कितलो तेंप जालो, 1 वर्स जावपा आयलें. अजून मेरेन हे आदवोगाद अरविंद दातर, प्रताप वेणुगोपाल, आयुषी गौर, अखिल रॉय, विलास वॉल्सन, none of them goons didn't object because it's their own accord. They have got your case defeated. मुख्यमंत्र्यान सांगलें इट इज मोर देन अवर मदर टू हिम म्हणून. And you have lost the case of your more than mother because of your lawyers. How do you continue with such lawyers? This is my question, first question to you. Second question is, Speaker sir, कर्नाटकाचें डायव्हर्जन जालें उदकाचें म्हणून 6 ऑक्टोबर 2020 ड्रोन फुटेज दाखोवन हांवें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. जंय डायरेक्ट उदक जें आहा तें नदी उरूंक ना, व्हाळ कसो उरूं ना, सादी अशें गटर कशें आसता, स्ट्रीम तशी म्हादय उरल्या आमची. हें ड्रोन फुटेजीचेर मेळटा. हें आमी 6 ऑक्टोबर 2020 एक्सपोज केलें. आतां गोंयची 2 कंटेम्प्ट पिटिशनां आहा.
एक कंटेम्प्ट पेटिशन आहा 2018तलें आनी एक इंटरलोक्युटरी पेटिशन आहा 2020चें. दोनूय पेंडींग आहा सुप्रीम कोर्टान. स्पीकर सर, आमकां सगळ्यांक खबर आहा जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड. डिले जायत आहा आनी आमी सांगता कितें ना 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 डिस्कस करचें न्ही. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री खूब Honorable MLA. 1 minute, Speaker, sir. 1 minute. Since the matter is in the court. मे बी इन द कोर्ट. Listen, please. I request you, don't deliberate in detail. You just make your point. I'm asking No, pointed just make your questions. point on the calling attention. I am asking pointed question. My question Just ask is, one question. why a lawyer who has betrayed the cause of Goa, Okay. retained, number Okay, one. Minister. Number one, 1 minute. Speaker sir, Calling attention, you are going to raise how many questions? I know what a calling attention is. Oh, how many questions you are raising? Under Rule 63, what I a calling got it. attention I got is, it. I know. Yeah. You all have sold mother. Minister. This is my charge. Minister, can you reply? स्पीकर सर, काल गव्हर्नरान एक हे दिला, व्हिडिओ मेसेज दिल्या. Okay, गव्हर्नर agree. हेराल्डाचे ओपन फ्रंट पेजीचेर आयला आहा. गव्हर्नर म्हणटा वी आर ट्रायंग टू No, please sit down. सी दॅट वॉटर इज No, नॉट please sit down. डायव्हर्टेड. दिगंबर कामती काल तुम्ही उत्तर Honorable दिला MLA, की Vijay- वॉटर इज ऑलरेडी डायव्हर्टेड म्हणून. Jay, किती उलयता ते? please wait. Speaker, sir. ही डिक्टेटरशिप No. काय डेमोक्रेसी? No, this is not. अरे उलोवपाकूच दिना तुम्ही Give कशे? you a chance, no? कॉलिंग अटेंशन अलाव कित्याक केलें? I allowed you. What I is allowed you to talk. What is allowed? My Nearly question is not 6 over. minutes you are talking. Minister Please sit doesn't down. want to answer. You Sit should down. tell me he doesn't want to answer. Sir, I'll give you. No, no. the You question raise your is- question. But I'm not over. Oh, raise your question. I'm raising, no? Raise. So you don't disturb me, Speaker sir. I said raise one question. The question is, cannot be raised one. It is not a question. you're going to it tell is a the calling full- attention. See, listen. It is I have already. It is about more than mother to I CM. have already told you the matter is More in the than court. mother to me also. I have told you the matter is in the court. Arre, you And may be in the actually- court. Don't allow it. Sir, I will Speaker, not. sir. You allowed it. I will disallow. Don't allow. Disallow. Don't, Speaker, sir, you don't this allow type of mother. language is not You walk out from tolerated. here. Shame on Speaker, you. sir. Shame on you. I Shame on gave you. you a chance. Shame on Speaker, you. sir. Mother तुम्ही विकली. Please sit down. Please sit down. तुम्ही वकील Step हाडला is तुका not 2000 tolerated. exam बंद करा. You sit down. This is not tolerated. You also got. Insulting What is of the the speaker toleration? is not tolerated. What is the tolerate? Show the rule. Speaker, sir, Please sit down. What tolerate? Please, nothing will go on the record, huh? That did not go on the Please sit record. down. Please sit down. You all don't want to discuss any Please sit issue. down. You don't want to discuss double tracking. Don't want to discuss Madhai. Don't want to discuss coal. Don't want to discuss I'm asking you to linear sit down. projects. You don't want to discuss anything. You want to discuss some small thing. I'm not going to It is listen. your problem. Speaker sir, listen to us. Yes. See, this is a calling attention. This is important calling attention. Yes. Chief Minister says matter is sub judice. We are not going to ask questions which will have impact on the matter in the sub. For example, I had asked 2 questions, which are very simple. We are not going to ask what is going to happen. We are going to ask on what has happened. Boss, ताजो इम्पॅक्ट example- हांव परत तेच रिक्वेस्ट करता ताजो इम्पॅक्ट त्या केसीचेर जावचो न्ही. That is what we are saying. परत तुम्ही ऍडमिट केले No, no. ना जाल्यार ऍडमिट केले ना म्हणटले असले. No, एक minute. For अरे ते व्हर्च्युअली घेवपाक No, no. सोदताले आमी सांगला ती इन पर्सन घ्या कारण व्हर्च्युअली जावची ना म्हणून मॅटर आहे. I asked, Speaker sir, I had asked a simple question to the Chief Minister. This is with respect to visit to the ministry on 4th of November. And we said that he has written a letter to the Chief Minister that committee is being constituted. My question was whether committee has been constituted. If not, whether Chief Minister has taken it up with him as promised to all of us. Yet that reply given to you is a promise to the entire House committee or the all party committee. This has not, this has nothing to have to do with anything with the court. Speaker, Yesterday's answer that he has been given by due thought process that it should not impact our case in Supreme Court. Why did he allow this question and why did he answer? Saying that the lawyers have given consent to Karnataka on their own. Are? That means your lawyer has sold Goa, sold more than mother of yours. Speaker, sir. You are just quiet. You don't want us to talk. Boss म्हणता तू. Speaker, किती आहे? एक boss म्हणता तो घरा गेलो. you have made your point clear. I have not made my point clear. You made your point clear to me. No. That you are brought here to make us sit made down. point clear. Minister, please reply. Speaker, sir. Please, Let him answer. let me speak. You want to join, Speaker, please? sir. Speaker, sir. Let everybody take Aulita. whatever, and that will be common points. Let him Speaker, reply sir. at the Speaker, time. sir. Members are free to express your points here. And I am ready to reply. But you may not get reply now. You will get later on. Okay.
Why are we stopped now? How does it impact the case? Did I not come with you there to the It minister? doesn't mean he has stopped Did we you. not come to Mr. Prakash Javadekar as all party delegation? Are we not interested in Madhai? What are you trying to say? Members should not expect the reply immediately after he is raising the issue. Please. Speaker sir, एक क्वेश्चन हा. हे सगळें जें जालां, टायम पास आमी करून 18च्यान 2021 पावले. थंय डायव्हर्जन ऑलरेडी कंप्लीट जालें. आमकां उत्तर दिलां काल दिगंबर कामतीक आन्सर दिलां डायव्हर्जन जालें म्हणून. गव्हर्नर व्हिडिओ मेसेजीन सांगता, कालचो पेपर हो हेराल्ड कितें सांगता की वी आर ट्रायंग टू स्टॉप डायव्हर्जन. अरे कितें? दिस इज द फ्रंट पेज ऑफ हेराल्ड. People are being misled. The more than mother has gone. And you all are telling us you all are trying. What are you trying? Why are you fooling the people? This is my question. Sir, एक question हा फकत. आज आमी 2021 आसा, जानेवारी. फुडल्या वर्सा 2022 इलेसांव आसा. इलेसांवाचे पयलीं हो इश्यू सेटल जातलो. एक अश्युरन्स जशें मायझोमेंत मुख्यमंत्र्यान दिवचें. कित्याक तो सेम पक्षाचो, प्रधानमंत्री सेम पक्षाचो, कर्नाटकाचो सरकार सेम पक्षाचो. एक जालें. दुसरें की तुमकां जर दिसता, कित्याक तुमीच उत्तरान दितात की आदवोगादांनी लेट यू डावन, जाल्यार हेच आदवोगाद आमचे आदवोगाद उरतले, आमकां आनी कोण सोदूंक सोदतात आमी. 2. Tony, brief. Speaker, sir. Dr. Pramod Sawant, Chief Minister of Goa, has filed a contempt petition in 2020. Honorable MLA and ex-minister, आमचो बरो उलोवपी आमच्या हावजान गणगणीत सारको बाब विजय बाब त्या टायमार गव्हर्मेंटान आसलो. ताजेच पाटयेचो WRD मिनिस्टर, तोय तेन्ना तेजे पार्टीचो मिनिस्टर आसलो. म्हाका एकूचशें दिसता त्या टायमार तुमी कंटेम्प्ट पेटिशन कित्याक फायल करूंक नासलें. स्पीकर सर, लेट मी स्पीक. म्हाका उलोवपाक जाय. स्पीकर सर, प्लीज परमीट. Because he has taken a name and he has to be clarified of the facts. आमी डेटी वाचून सांगिल्लें आहा. आमी जुलय 2019 मंत्रिमंडळांतल्यान ना जाले. सुप्रीम कोर्टान ट्रिब्युनल ऑर्डर पास केली 20/2/2020. 2019 पयलें काय 20 पयलें फर्स्ट केस ही. आनीक ह्या आदवोगादांनी एग्री जावन ही जी केस आमची न्हिदयली ती जाली 23/10/2019 EC दिल्या. तेन्ना आमी मंत्री नाशिल्ले. सो कंटेम्प्ट जो लास्ट जो उलयता तेन्ना ताका ही हेज टू बेसिकली टेक फॅक्ट्स or read the reply given by the honorable minister. Reply is very clear. वगीत कोणाची नांवां घेवं नाका. शिकोवन हाडला जाल्यार सारको शिकय ताका. स्पीकर सर, शिकोवपाची कोणाची गरज ना. आमी शिकोवन पास जाले आनी आमी बरी पोटा भरता. आमी कितें करता स्पीकर सर, हिंगा आदवोगादूय हांगा ब्रोकर इट इज नॉट फेअर. आनी दुसरें उलयता स्पीकर सर, आय एम ऑन माय लेग्स. खबर ना. नुस्त्याच्या बाजारान उलोवपाक आयिल्ल्या भशेन उलयता. स्पीकर सर, देखून फॉर्मालिनाक लागून आमी भोगलां. बाजार कॅन्सर जावन गेले. Sit down. ताकाच लागून बोलले आमी. कितें तें उलोवप? कितें उलयता तेच सारकें सांगता. Talk sense. Talk Speaker, on sir. facts. Talk on facts. दुसरें स्पीकर सर, सुप्रीम कोर्ट म्हणजे कितें उतर. तेन्ना जरी तर आमी नको जायत जाल्यार हिंगा आमी बसपाची गरज ना. सभापती महोदय. जरी तर नको जायत Point of जाल्यार order. शेट्टी कडेन वचून विचारचें तो भितर व्हॉट इज कॉन्स्टिट्युशन म्हणटा पळय तें. हांव आत्तां उलयल्लो सगळें वहपूह हांवें हांगासर केलें तरी गाडवा फुडें वाचली गिता तूं म्हणत होता कालचाच गोंधळ बरा होता. तशें हें विवेचन आसा काय कितें? आमी सगळें हांगासर उलयले स्पीकर सर. इतक्या वेळान आनी आतां स्पीकर सर. पर्सनल अटॅक करपाची गरज आसा काय सिरियस कितें? मॅटर आसा. जर हांव इतके सिरियसली आमी घेतला. हांव परत सांगता स्पीकर सर, आमकां हें मॅटर खंयसरूच एवॉयड करपाचें नासलें म्हणून तर हें कॉलिंग अटेन्शन घेतलां. म्हाकाय म्हादईचेर राजकारण करपाचें ना. आनी जर राजकारण करपाचें आसलें जाल्यार हांव एवॉयड वेग घेवचोय नाशिल्लो. घेतल्या उपरांत थोडो बोवाळ जातलो आसलो, वयतलो आसलो. म्हाका तें करपाचें ना. हांव परत सांगता ना. म्हाका स्पीकर सर हांव परत सांगता लेट मिनिस्टर म्हज्या मिनिस्टराक आन्सर करूं न्ही. कारण हें मॅटर तितकेच सिरियस आसा आमच्या खातीर
म्हणून हे मॅटर घेवपाक लायला. त्या खातीर नाका जाल्ल्याचें डिस्कशन करच्या पेक्षा लेट मिनिस्टर गिव आन्सर. ताज्या उपरांत हांव कितें उलोवपाक जाय तें उलयता स्पिकर सर. Speaker sir, I appreciate the efforts of all the members, particularly the senior members. जे भाशेन तेणें आपले इमोशन्स, आपली दास्ती, आपली एन्झायटी एंड फियर ह्या हावजा मुखार मांडले. आनी म्हाका याद येता एक दिसाक एक वर्सा पयलें कितें बिफोर कोवीड क्रायसीस केम लिडर ऑपोजिशन एक स्पेशल सेशनूच मागताले ऑन मादर इश्यू आनी तेन्नाच आमी हे सरकारां आयल्या. पूण अशें जालें की कोवीड क्रायसीस सुरू जालें आनी तो इश्यू तसोच उरलो. स्पिकर सर, हो मादर इश्यू इज नॉट अ शॉर्ट टर्म इश्यू. इट्स अ लॉंग फॉट लिगल बॅटल. आमचेच रिकॉर्डां हांव चोयतां 2000 स्टार्ट जालें लिगल बॅटल. तेज्या पयलीं कितलींशीं कॉरेस्पॉन्डंट म्हाका दिसता 30 वर्सां पयलो इश्यू हे दोनी राज्यां भितर आहा. आनी हांव नोको आनी कसले इश्यू इंटर स्टेट आहा जाल्यार ऑल आर द इश्यूज पर्टेन्स टू विदीन द स्टेट. सकाळीं आमी सोंसड्या गार्बेजीचेर डिस्कस करताले, गार्बेज इश्यूचेर. दोज आर ऑल इश्यूज पर्टेन टू द स्टेट ऑफ गोवा. But Madai water diversion issue is interstate. We are fighting against Karnataka state. आनी हांव तेंय सांगूंक सोदतां की म्हाका एक संदी मेळ्ळी वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर जावपा इन 2002. तेन्ना आमी नवे आनी तेच वर्साक हे इन प्रिंसिपल क्लियरन्स दिलें. आनी देन प्रायम मिनिस्टर वायपयजी आमी तेन्ना शॉक. मनोहर पर्रीकर बाय हे हावजाचे लिडर आहलो, CM आसलेले. आनी तेन्नाय तशी उचांबडाय जाली. BJP सरकार आहलो, उचांबडाय जाली. आमकां कन्सल्ट कोनासतना 7.5 TMC वॉटर घालपाक. आनी आमी तेन्ना न्यू आमकां व्हडली म्हायती नासलेली वॉटर रिसोर्साचे इश्यू कितें ते. पूण तेन्नाच्या सरकारान आनी आतां पर्यंत ऑल द सक्सेसीव गव्हर्मेंट हॅज टेकन टायम एंड एगेन सिरियस एफर्ट्स. आतां चित्र दुसरे भाशेन दिसता म्हाका. आमी दिगंबर कामताचे सरकार आसतना वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर म्हणून मादयाचेर खुबशीं डिस्कशनां जालीं. आनी तेन्नाय तशें आमकां असलेच इश्यू येताले, ऑपोजिशन येतालें, क्वेश्चन येतालीं. पूण आतां इतलें दिसता स्पिकर सर मातसो पॉलिटिकल कालर असो हे इश्यूआचेर दिसता. म्हाका दिसता बिईंग अ लॉंगस्ट सर्वींग वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर ऑफ दीस स्टेट. आनी पूण तेरो आसतना आय एप्रिशिएट कित्याक हो हितानूच झगडपाचो इश्यू स्पिकर सर, नॉट अकॉर्डिंग टू द पॉलिटिकल एफिलिएशन्स ऑर पॉलिटिकल कलर्स. आनी ते पासत सिन्स इट इज एन लॉंग फॉट बॅटल आनी प्रत्येक सरकारां येयलीं, प्रत्येक सरकारां गेलीं. तेच भाशेन आमच्या आमदारांनी क्वेश्चन घायल्लें आसा, हांवें नोट केलां. सगळे म्हणून 9 आमदार उलयले इन्क्लुडींग टोनी. आनी आमी नोट केलां तुमचे पॉयंट, जावं तो लुईजीन फालेर जावं, लिडर ऑपोजिशन जावं, सुदीन जावं, विजय जावं. आनी प्रत्येक मंत्री वॉटर रिसोर्स जाले, प्रत्येक CM जाले आनी प्रत्येक पार्टीचे लिडर जाले. तेमी तेंचें कॉन्ट्रिब्युशन आहा फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ मादर रिवर. ऑल पार्टी डेलिगेशन जितलीं केंद्र सरकाराक गेल्या तितले पावटी हांव आसा मंत्री म्हणून. आतां डॉक्टर प्रमोद सावंता मार्फत देखून आमी ऑल पार्टी डेलिगेशन गेलां तेन्नाय हांव आसा. पूण जेन्ना कावंटर चार्जीस जाता तेन्ना दूख जाता. हांव आयकतालो, आय वॉज लिसनींग मायनटली टू द डिबेट एंड डिस्कशन ऑन दीस इश्यू. आय वॉज वेटिंग फॉर द good suggestion from the rich experienced members of this house. पूण चडशे आमकां सजेशन येयनासलें एक्सेप्ट फ्यूज अशीच. पूण आयज म्हाका दिसता चड टायम हांव काडना. आमचो CMूय रिप्लाय करतलो. द टायम हॅज कम. वी हॅव टू बी युनायटेड. म्हजो एक हंबल रिक्वेस्ट टू दीस ऑगस्ट हावस. द टायम हॅज कम टू बी युनायटेड. चेचिलान सांगिल्ले भाशेन इन हीज ओन लँग्वेज सांगिल्लें ताणें. आमी डिवायड जाल ना अजून पर्यंत. कित्याक ऑल पार्टी डेलिगेशन गेलो ना बाबा, विजय आसलेलो, सुदीन आसलो, सगळे पार्टी आसले. दॅट शोज आवर युनिटी. आनी हो युनिटी घेवनूच बट टू गो इन टू द मॅरीट ऑफ दीस मॅटर लिगली चोवपाक गेल्यार एक मॅरिटान गेल्यार एक मार्ग मेळटा आमकां.
टॅक्निकली गेल्यार एक मार्ग मेळटा, पॉलिटिकली एक मार्ग मेळटा, ऑन द फेस जनरल ऑन द फेस ऑफ दीस इश्यू. पूण कॉस्टेन येता मेन डायवर्शन. कोण डिनाय कोना. बाबा विजयान सांगता ते भाशेन एडवोकेट काडपाक कसो एडवोकेट आमकां बिट्रे करून गेलो. तशेंच एडवोकेट खुबशे आमकां एडवायस रॉंग म्हणा, समटायम्स लिगल एडवायस दिवपी लोक येयले आनी गेले. तेच भाशेन हो लॉयर, हांव नांव काडा, हू वॉज ऑन द रेकॉर्ड, हॅज लेफ्ट फ्रॉम द पॅनल ऑफ दीस. आतां तो ना आमचे कडेन. पूण आमी तेका वी हॅव नॉट डिफिटेड आवर पर्पज बिकॉज ऑफ हीज डिसिजन. डिफीट जाल्ले जाल्यार वरोसभर कर्नाटका डायवर्ट करून उडयता आसलेले. ना, हांव ते लिगली जिखलो ना. सी, नोटिफाय जालें म्हणून वी हॅव नॉट लॉस्ट द केस. And don't indicate that we have lost the case to the Karnataka and to the people of Goa. So far, we have not. What we have lost, Mr. Vijay, honorable member of this house, we have not lost the legal battle. What we have lost is the water, is the quantity of water which they have diverted illegally. Rao, illegally diversion. Wait. Maka complete kor diya. Maka complete kor diya. See, हांव कितें म्हणटा, आमी केस पेडे जाल ना हुंयचे हेजेर. आमी पेडे जाल्या ते सिजनल, जेन्ना जून जुलय ऑगस्टांक ते नॅचरल फ्लो डायवर्ट करून आमची पाणी वयलोली आसा. आनी दॅट केम टू द नोटीस ऑफ दीस गव्हर्मेंट ओन्ली इन द इयर 2018. पूण हें डायवर्शन जें स्ट्रक्चर बांदलां म्हणून आमी कोर्टान गेल्ले. इट वॉज सिन्स 2000 वर्सां. तें बांदलां म्हणून आमी कोर्टान गेले विथ अ प्रेयर सेइंग दॅट टू स्टॉप कन्स्ट्रक्शन ऑर फ्रॉम द ट्रायब्युनल टू रिजॉल्व द डिस्प्यूट. सो आयज आमकां दास्ती मेन आमकां इश्यू आहा. मेन इश्यू इज टू स्टॉप डायवर्शन. वॉट दे आर डुईंग थ्रू देअर ट्रेडिशनल मेथड. स्ट्रक्चर घालून बांद घाता ते आनी डायवर्ट करता. सादो बांद न्ही तो. आमी केसो शेतान घाता ते भाशेन. सिन्स द ज्युरिडिक्शन इज इन द कर्नाटका स्टेट, आमी एकठांय रावन चिंतपाक जाय हाव टू स्टॉप सच इलिगलिटी. तूं म्हणटा कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट केसूच घेयना. कोवीड जालें आनी तितूनय आमची केस डिले जाली. कित्याक आमी सुप्रीम कोर्टाक मागलें व्हर्च्युअल हियरिंगाचें जायना. वी हॅव टू शो लॉट ऑफ डॉक्युमेंटरी एविडन्स प्रुवींग दॅट इट इज डायवर्टेड. सो त्या पासून आमी फिजिकल हियरिंग मारलें स्पिकर सर. फिजिकल हियरिंग आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा टू प्रेजेंट ऑल दीस फॅक्ट्स एंड फिगर्स. सो त्या पासून प्लीज डू अंडरस्टँड that we have to united to see that, to stop that seasonal diversion. आणि आमी तें थ्रू कॉन्टेम्प्ट पेटिशन आमी सुप्रीम कोर्टाचे नदरेक हाडला. विजय एकूच सगळें मंत्र्याचें सारकें. वी डोंट डिसएग्री एनीवेर. युनायटेड आमी आसा. दॅट्स वाय वी केम विथ एवरीवन. देर इज अ युनॅनिमस रेजोल्युशन ऑफ द हावस इन फेवर ऑफ मादय. सगळें आहा. इश्यू कितें आहा, सिजनल डायवर्जन जें तूं म्हणटा तें डायवर्जन करपाक नवे बजेटान येदियुरप्पान 500 कोटीचें बजेट नवो हेड तयार केला. 500 crores. Remember, second thing, all the bandaras and dams that are sought to be constructed by diverting is the equivalent of Goa's budget, 16,000 crores. I've counted that. So how are we sitting here going to fight with it? We means we can't fight. It is you who have to fight. Second, your legal case, you have a contention. The minister seems to be having a contention that we have lost the battle, not the war. But the battle, the water is gone. We may win on paper, but the water is not there. Because I have brought evidence to show that. And even given it to the government.